मुख्यमंत्री देवदर्शन यात्रेचो शुभारंभ 7 नोव्हेंबर 2022 वर्सा जाल्लो। आर्थिक स्थिती बरी नाशिल्ल्या लोकां खातीर म्हूण फुकट धार्मीक थळांक भेट हो हे येवजणेचो उद्देश। 50 वर्सां मायज पिरायेचे लोक ह्या येवजणे खातीर पात्र आसात। फाटल्या 3 वर्सांत वट्ट 15 ट्रिपी देवदर्शन यात्रेक गेल्यात। ह्या 15 ट्रिपींनी 14,095 लोकांनी हे येवजणेचो लाव घेतला। हे येवजणेचेर सरकाराचो आतामेरेन वट्ट 16,87,67,890 खर्च जाला। मुख्यमंत्री देवदर्शन येवजणेची आंकडेवारी। गोंय ते तिरुपती आनी परत पयली ट्रीप 7 नोव्हेंबर 2022 गेल्ली। 912 लावार्थी, 1,10,25,000 खर्च। गोंय ते तिरुपती आनी परत दुसरी ट्रीप 13 नोव्हेंबर 2022 गेल्ली। 987 लावार्थी, 1,10,25,000 खर्च। गोंय ते वेलांकनी आनी परत पयली ट्रीप 20 नोव्हेंबर 2022 गेल्ली। 924 लावार्थी, 1,20,75,000 खर्च। गोंय ते तिरुपती आनी परत तिसरी ट्रीप 8 डिसेंबर 2022 गेल्ली। 983 लावार्थी, 1,10,25,000 खर्च। गोंय ते तिरुपती आनी परत चौथी ट्रीप 13 डिसेंबर 2022 गेल्ली। 990 लावार्थी, 1,10,25,000 खर्च। गोंय ते शिर्डी आनी परत पयली ट्रीप 21 जानेवारी 2023 गेल्ली। 834 लावार्थी, 1,10,25,000 खर्च। गोंय ते तिरुपती आनी परत पाचवी ट्रीप 28 जानेवारी 2023 गेल्ली। 678 लावार्थी, 1,10,25,000 खर्च। गोंय ते तिरुपती आनी परत 6वी ट्रीप 2 फेब्रुवारी 2023 गेल्ली। 847 लावार्थी, 1,10,25,000। गोंय ते तिरुपती आनी परत 7वी ट्रीप 7 फेब्रुवारी 2023 गेल्ली। 940 लावार्थी, 1,10,25,000 खर्च। गोंय ते तिरुपती आनी परत 8वी ट्रीप 13 फेब्रुवारी 2023 गेल्ली। 929 लावार्थी, 1,10,25,000 खर्च। गोंय ते तिरुपती आनी परत 9वी ट्रीप 18 फेब्रुवारी 2023 गेल्ली। 1,032 लावार्थी, 1,10,25,000 खर्च। गोंय ते तिरुपती आनी परत 10वी ट्रीप 25 फेब्रुवारी 2023 गेल्ली। 939 लावार्थी, 1,10,25,000 खर्च। गोंय ते तिरुपती आनी परत 11वी ट्रीप 2 मार्च 2023 गेल्ली। 984 लावार्थी, 1,10,25,000 खर्च। गोंय ते वेलांकणी आनी परत दुसरी ट्रीप 12 मार्च 2024 गेल्ली। 925 लावार्थी, 1,27,05,000 खर्च। गोंय ते प्रयागराज आनी परत पयली ट्रीप 6 फेब्रुवारी 2025 गेल्ली। 1,191 लावार्थी, 1,16,87,890 रुपये खर्च। 21 तारखेक शुक्रारा प्रयागराज देवदर्शन यात्रेची दुसरी ट्रेन भायर सरता। एकंदर पळयत जाल्यार मुख्यमंत्री देवदर्शन येवजणेचो लाव चडांत चड लोक घेत आसतनाच ह्या येवजणेचेर खर्चूय मोठ्या प्रमाणात चालू आसा। गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर वर्षा आशवेकार।